चे स्वागत असा एक बारीक शरीराचेर आयज आतां आयला आनी आतांच येवन म्हाका घरा कडेन सांगलें की आमचे बायक एक हें आहलो कोण रे तो मास आहलो तो मासो मेलो म्हणून आनी हांवें म्हणलें कसो मेलो तें तूं वचोन पळय हांव तुमकां दाखयता तो कसो मेलो तो आतां मेलो कसो तो तुमी पळयलो ही आमगे बाय कळ्ळें न्हू बेबे पळय कितले आहा ते आनी हे सगळे बेब्या काडपाक म्हाका सांगलां तें सगळें काडटो हांव तुमकां दाखयता तो मासो कसो मेलो तो पळया आतां हेका पळय आं तेगे तोंडा पळय तो इतलो मोठो बेबो आहा तर आतां तो फुल्ल बेबो तेणें तो घेवन घेतलेलो आनी तो तेका ताळ्या लागलो दिसता आनी तो मेलो स्वयं हांगसर गेम खेळटा लागलो तर मागीर तेका लागून तो मेलो आनी आतां कितें करतलो आतां ऑप्शन ना बरो आसलो तो आनी नॅक्स्ट विडियोचेर हांव न्हू ते गरोवपा वचपाना कित्याक हांव बंद ना म्हाका जोर येता परत हांव हे बेबे काडटलो फाल्यां नाल्यार केन्नाय मेळटा तेन्ना लोकी कळ्ळें न्हू तेंकां हांव काडटलो पळया कितले मेळटा ते मेजपाक मेळटा म्हाका सारकें